हॅलो गायस, कशें आसा तुमी सगळीं? आमी न्हय बरीं आहा हिंगा सगळीं. सोच म्हणटा तुमी सगळीं बरी भाशेन आसतलीं म्हणून. आतां म्हजो व्हिडियो सुरू करता सांगपाक की म्हाजी उरलेली लायफाची स्टोरी इन UK. म्हणटकच हांवें तुमकां सांगूंक ना की हांवें कशे स्टेप्स घेतले ते घर घेवपाक भाड्याचें. रुमान रावतालीं तीं आमी पयलीं. तें आतां तुमकां सांगता मातशें कितें जालें पळय तें आनी कशें कात तें. म्हणटकच आमी रुमान रावतालीं. थिंगा तो आमकां मातसो रूम मातसो धाकटो जावंक पडलो, धाकटो कसो पडलो. बॉक्स रूम तो. मागीर आमी तांकां सांगलें, घरवाल्यांक सांगलें की आमचीच तीं गोंयकारांच, बरीं मनशां. म्हणटकूच तांकां आमी सांगलें की आमी मातशी दुसरे कडेन वयताय. ती म्हणपाक लागलीं ओके वसाय, नो प्रॉब्लेम. म्हणटकूच हांवें एक कडेन पळयलें, थिंगाच फॅमिलीच घर पळयलें एक. मेवोन आसलें. जायत्या जाणांक म्हणलें हांवें, फ्रेंडांक म्हणलें, म्हाज्या फ्रेंडांनी जायत्या जाणांनी कोणें पळयलें, चॅक केलें कितें कोणा कडेनच मेवना जालें. म्हणटकूच मागीर एक फ्रेंडा कडेन मेवलें, एक रूम मेवलो थिंगाच. मागीर तितून आमी गेलीं. म्हणटकूच थिंगा गेलीं तेन्ना मातशी आमकां कास्तीक अशी जावंक लागली, मातशी कास्तीक जाता थिंगाच. कित्याक तुजे भुरगीं आसा ते रडटात मातशी. दुसरो लोक न्हिदलेलो आसता, तांकांय मातशें डिस्टर्बन्स अशें जाता कशें म्हाका दिसलें. म्हणटकूच हांवें चिंतलें की अदीक बरें हांवें एक भाड्याचें घरच घेतल्यार बरें अशें म्हणून हांवें एक स्टेप घेतल्यार बरो म्हणून एक फ्रेंडा कडेन विचारलें. ती खबर 2011 ती. म्हणटकूच म्हाका तो फ्रेंड म्हणपाक लागलो, तेन्ना मातशें चडसो लोक घेवंक वचना आहलो, रिस्क घेवंक वचना आहलो घरांक घेवपाक. तशी कोणाच्या वाड्यान भाड्यान अशीं रावतालीं, श्रीलंकाना गेशीं आनी कोणाक गेशीं अशें रावतालीं. म्हणटकूच तो म्हणपाक लागलो, बरी आयडिया आसा म्हणपाक लागलो, तूं घे म्हणपाक लागलो, पळय तुका मेवता जाल्यार. हांवें म्हणलें, सांगलें तांकां मागीर की हांव रावतां पळय थिंगा मातशें, कित्याक हांवूय तेन्ना नेव वचपाक कसो आसलो. म्हणटकूच म्हाका तितली बरी आयडिया नासली ती. म्हणटकूच म्हाका हांवें ताका सांगलें, पळय ती आमी रावता पळय ती मातशें 1 म्हयनो जालो, दुसऱ्या म्हयन्याच्यान भाडें वाडयता म्हणून सांगलां म्हणून तेणी. म्हणटकूच कशें कितें करपाचें. तो म्हणपाक लागलो, तूं म्हणपाक लागलो घर घे म्हणपाक लागलो, चोय म्हणपाक लागलो, तुका घर घेतल्यार बऱ्याक पडटलें म्हणपाक लागलो तुका. हांवें म्हणलें बरें. हांवें काडलें आनी बायलेक सांगलें, बायल म्हणपाक लागली, चोय म्हणपाक लागली कशें कितें कात तें. हांवें काडलें बॅगान सगळे डॉक्युमेंट. म्हाका त्या फ्रेंडान सांगलें कितें कितें लागतलें पळय तें तुका. हांवें तें सगळें तेजे बॅगान भरलें आनी डॉक्युमेंट सगळे. आनीक हांव वेम्बली सेंट्रल सगळे एजन्सीनी भोंवलो, सगळे एजन्सीनी, खंयचेच एजन्सीन म्हाका मेवना. आनीक म्हयनो भितर काबार जावपाक येयलेलो आसा. 3 दीस 4 दीस कितें उरलाय, 4-5 दीस कशे उरलाय. आनीक हांवें एक एजन्सीन भितर सरलो, थिंगाच वेम्बली सेंट्रल लास्ट. देवाचें नांव घेवन भितर सरया म्हणलें. पळय आतां तेंकां टायम जालोलो आहलो तेन्ना 4, 4:30 अशी 4, 4:30 कशी जालेलीं. म्हणटकूच हांवें तांकां थिंगा भितर सरलो. तो सरदारजी, तो पंजाबी. हांवें तो म्हणपाक लागलो, कितें कितें कित्याक लागून आयला. हांवें म्हणलें म्हाका म्हणलें एक घर जाय आसलें, पळोवपाक येयलो न्हू ताका लागून भाड्याचें. तो म्हणपाक लागलो, तुजें पेमेंट स्लीप दी आनीक बँक स्टेटमेंट दाखय आमकां. आनी कितें हांवें सगळें तांकां दिलें. म्हणपाक हांवें तांकां सांगलें हांव सद्याक रुमान रावतां. म्हणटकूच ते म्हणपाक लागले, ते तांकां आतांच कांय सांगनाका म्हणपाक लागलो. आपूण तुका कॉन्टेक्ट करतलो तेन्ना मागीर तूं सगळें जालें म्हणटकूच तूं तांकां सांग. हांवें म्हणलें तांकां सांगलें पळय, ताकाय सांगोंक जायना, तांकांय कोणूय मनीस मेवतलो न्हू म्हणलें मागीर. ताका लागून म्हणलें म्हाकाय तें बरें दिसना म्हणलें. तो म्हणपाक लागलो, चल आपणें कांय करूंक जायना, आपूण तुवें कितें दिलां पळय तें आपूण तें एक लँडलॉर्डाक धाडटा आनी पळयता तेणें ओके म्हणलें जाल्यार ओके, ना तुवें आतां पयलें सांगलें जाल्यार मागीर त्रासान पडटलो म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें बरें ओके. तो म्हणपाक लागलो, वच आतां आपूण तुका कडेन फोन मारता. हांव काडलो आनी गेलो. घरा वचपाचो रस्तो धरलो, गेलो. कारण मातसो टेन्शनानूच कसो आहलो हांव, कित्याक मातशें थिंगा त्रास जाताले.
ते आनीक सांगना उरले भितरल्यो खबरो त्यो आनीक कित्याक ते म्हणटकूच हांव गेलो आनी ती बायल बसलेली आसली की म्हाका सांगपाक कशी म्हणल्यार तुका बाबा येता त्या म्हयन्यासून भाडें वाडटलें म्हण तुजें पळय म्हणून तूं मातशें हांव काडलो ती एका जाग पायली अशें हालो कशें म्हणलें हालें आनी म्हणलें आनी काडलो आनी म्हाज्या रुमान टेन्शनानूच कसो गेलो आनी मातसो बसलो 5 मिनटां भितर म्हाका फोन येयलो बायल कामाक गेलेली तेन्ना फोन येयलो म्हाका म्हणूंक लागलें की तुजें डिसिल्वा तुज्या लँडलॉर्डान सगळें ओके केलां तुज्यान मूव जावंक जाता म्हणून म्हाका लागलो फाल्यां सकाळीं येवन मेळो आमकां ऑफिसान सगळें डेपोसीट वा कितें दवरपाक जाय हांवें म्हणलें ओके म्हणटकूच मातसो खुशाल कसो जालो हांव हॅप्पी जालो काडलो आनी येयलो सांगलें ताका सांगोंक जाय न्हू कित्याक तांकांय दुसरे मनीस पळोवंक जाय आसता म्हणटकूच हांव तांकां सांगलें आनी येयलो आनी सांगलें ताका ती आमी म्हणलें नॅक्स्ट म्हयन्यानसून आमी वयताय म्हाका म्हणलें घर मेवलां हांव वयता ती म्हणपाक लागली ओके ती बरी मनशां आसली ओके म्हणून लागली म्हणलें बरें काडलो आनी बायलेक फोन मारलो बायल फोन काडनाली बी कामाक गेली मागीर तें म्हाका मारलो फोन हांवें ताका सांगलें घराचें जालें गो बाय आमी आतां येता त्या म्हयन्यानसून आमी वचपाचीं म्हणून म्हणलें म्हणटकूच हांवें थिंगासोर गेलो दुसरे दिसाक सगळें म्हाजे डॉक्युमेंट कितें जालें तेंचे पयशे कितें दिवपाचे जाले ते डेपोजीट बीन सगळें दवरलें सगळें जालें आनी हांव थिंगासोर मूव जालो म्हणटा मातशें भितर पडटालें तें वेगळीच तें मातशें भितर पडटालें कामाक वचपाक मातशी कास्तीक जाताली चलोन वयतालो कामाक हांव थिंगासून बरो म्हणल्यार सुमार 1 वराची वाट सामको हांव चलोन वयतालो थिंगासून सकाळीं भायर सरतालो सामको चलोंक लागतालो थिंगा कामाक वचपाक म्हणटकच कामाक वचपाक भायर सरता इतलो वगत म्हाका लागतालो थिंगासोर म्हणटकूच आनीक दुसरी गोश्ट म्हणल्यार थिंगासोर हांव कितें 6 म्हयने कितें रावलो 6 म्हयने मागीर थिंगासून मातसो कास्तीक जाता म्हणून हांवें मातशें म्हणलें आतां मातशें लागींच पळोवया कंपनी कडेन कशें म्हणजे मातशें लागीं कशें रस्त्यार कशें मेवता जाल्यार म्हाका थिंगा आनी एक घर मेवलें मागीर हांव थिंगा मूव जालो थिंगा मातशी कास्तीक जाली आमकां थिंगासोर मातशें त्या घरान हिटींगूय सारकें चलनासलें आनी जायते त्रास जावंक लागले थिंगाय हांव 6 म्हयने कसो रावलो आनी दुसरे कडेन गेलो मागीर आनी म्हाज्या कामा वयलो तो एकलो म्हाका कोण मेवलो एकलो श्रीलंकान फ्रेंड मेवलो आनी तो म्हणपाक लागलो तुका घर जाय म्हणपाक लागलो आनी हांव काडलो वय म्हणलें मागीर तेणें म्हाका दाखयलें आनी हांव थिंगा गेलो थिंगा हांव सामको कितें 3 वर्सां कितें रावलो सारको 3 वर्सां रावलो थिंगासोर हांव मागीर 3 वर्सां रावलो आनी मागीर हांव हय 3 वर्सां थिंगासोर रावलो सारको म्हणटकूच हे भाशेन आमच्यो हिस्टोऱ्यो खबरो जाता हिंगासोर युकेच्या गांवांत जायती इतलें इजी ना हिंगासोर जायती कास्तीक काडची पडटा म्हणटकूच ताकाच हांव तुमकां सांगता की कितें सांबाळटा तें मातशें सांबाळून दवरूंक जाय पयशे कितें कोत्ता ते थोडे सांबाळूंक जाय सगळेंच पडप हें सारकें न्हू जायतो लोक बेश्टोच इबाड कोत्ता पयशांचो जायते जाण भुरगे मनीस म्हणटकूच हांव तेंच्या लागीं मागता की थोडे तरी सांबाळात कितें तरी सांबाळात आसा म्हणून आयज आसा म्हणून फाल्यां ना हिंगासोर कामाचें केन्ना कितें जावं तें सांगोंक जायना म्हणटकूच तुमी तुमचे कितेंय तरी थोडें सांबाळून दवरात तुमकां फुडाराक बऱ्याक पडटलें नाजाल्यार तुमी आयचे आयजूच मोडलें जाल्यार मोडूंक कितलेंय मोडूंक जाता पूण आयचे आयजूच काबार केलें जाल्यार तें सारकें ना म्हणटकूच फुडाराक तुमी कितें तरी सांबाळून तुमी कितें तरी करात इतलेंच म्हजें मागणें ही तुमी म्हजी 2 उतरां आयकलीं म्हणून तुमकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी जाता जाल्यार म्हजें बायलेचें चॅनल सबस्क्रायब करात ताका लायक करात आनी शेअर करात देव बरें करूं